बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बुमगच्या इश्टनो, तुमकां नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पेरेरा, सर्व कर्मेलीत याजकांचे नावे ह्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण म्हणजे देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज संध्याकाळच्या 12व्या हप्त्याचो आयतार, वर्स 2. भोवनी बणिनो, आयची 4 वाचपां आमी घेतली जाल्यार पयलें वाचप कीर्तन आनी वांजेल दर्यांतल्या वादळा विशीं उलयतात. हांव आयच्या नियाळाक आयचो वांजेल घेता. त्या उपरांत ह्या सर्व वाचपाचो संदेश कितें म्हूण समजूंक प्रयत्न करता. समार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 4, वळी 30 आनी 5 तावन 40 आनी 1 पर्यंत. त्या दिसा सांज जातच आमी पोलतोडी वसोया म्हणालो जेजू आपल्या शिसा लागीं. तेदवां तांणी लोकांक धाडन सोडलो आनी जेजूक माचव्यार आसलो तसोच घेवन ते फुडें सरले. तांचे सांगता हेर माचवेय आसले. तितल्यार वडेक जड वारें उठलें आनी लारां माचव्या भितर मारन माचवो उदकान भरून आयलो. तरी जेजू सुंकाणा सरशीं हुशार तकली तेंकून न्हीद काडटालो. शिसांनी ताका जागोवन म्हळें, मेस्त्री, आमी बुडतांव, तूं कांय खबरेर नाय मो. जेजून उठोन वाऱ्याक बेस्टायलें आनी दर्याक म्हळें, चूप राव. थंड जा. आनी जड वारें रावलें. सगळें शांत जालें. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले भिजूड कित्याक? तुमकां भावाडतना? ते भोवसड भियेले आनी एकामेका म्हणाले, हो कोण जायत? वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक काल जातात. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भोवनी बडिनो, साबार वर्सां पयलें अमेरिकेचें US कोस्ट गार्ड एक थारू, एक शिप दुसऱ्या दिसा हार्बरांतावन दर्याक पयन करूंक आसलें. तितल्यार जातना त्या शिप्पाचो कमांडर म्हणालो, वारें कठीण आसा, पावस आसा आनी मुखार आमकां वाट दिसना, म्हळ्यार विजिबिलिटी बरी ना म्हूण. थोडे फावटी दव पडिल्ल्या वेळार, चड मोड आशिल्ल्या वेळार आमकां वाट दिसना. ताका लो विजिबिलिटी म्हणटात. तितल्यार ह्या कमांडरान कंप्लेन करचें आयकल्लो त्या शिप्पार काम करचो एकलो क्रू मेंबर तो अशें म्हणालो, ह्या हाव्याचो कंट्रोल करच्या व्यक्तीची वळख म्हाका आसा म्हणालो. कमांडर, हावो बरो ना, पावस येते आसा, वारें आसा, मुखार दिसना म्हणून कंप्लेन करतना ह्या थारवार पॉइंट करचो एकलो
क्रू मेंबर म्हणालो की या हव्याचो कंट्रोल करच्याची म्हाका वळख आसा म्हणून. हे ऐकल्लो कमांडर जोक कशें म्हणालो तर फाल्यां सकाळीं जाताना वारें रावल्लें आसूंक जाय, पावस आसूंक नजो आनी बऱ्या रितीन म्हाका वाट दिसचे बरी हावो आसूंक जाय म्हूण. दुसरे दिसा पळयतना तशेंच घडलें. पावस रावल्लो, मोडां नितळ जाल्लीं, वारें नातिल्लें आनी मुखार कितें आसा तें सारकें दिसतालें. म्हळ्यार क्लियर विजिबिलिटी आसली. आनी ही जाप दिल्ल्या त्या क्रू मेंबराक अशें ताचे भितर एक भोगलें की जे कसलो हवामान वा वेदर तूं आशेताय तशें तुका जोडूंक साध्य आसा. वा अनेक उतरांत सांगचें जाल्यार जे कितें तूं मागताय तें तुज्यान जोडूंक साध्य आसा. आतां आयचें वाचप प्रत्येक जावन वांजेल आमी घेतलो जाल्यार आनी हें गणित आमी सांगाता पळयलें जाल्यार हातून कितें की समान अंश आसा तशें दिसता. दोनी गणितांनी वादळ आसले. वांजेलांत शीस येदळूच दर्यांत आसले आनी दर्यांत आसतना थंयसर वादळ उठलें. पूण हांवें सांगिल्ल्या त्या गणितांत ते दर्या मदें नासले, ते हार्बरांत आसले. पूण दुसऱ्या दिसा ते पयणाक वेचे आसले. पूण थंयसर पयण सुरू करच्या पयलेंच वादळ आसले. आनी ह्या दोनी गणितांनी वादळाक सांपडलेले देवाचो आदार मागतात. हांगासर वांजेलांत शीस म्हणटात की आमी बुडतांव सोमया, तूं कितें खोबरेर ना गे म्हूण आमकां राख. तशेंच हांगासर ह्या क्रू मेंबरान देवा लागीं मागल्लें आनी देवाचो आदार ताणें सोदुल्लो. आनी परिणाम जावन दर्यो थंड जाल्ले. दर्यो थंड जाल्लो आनी बरें वातावरण थंयसर उपजाल्लें. शिसांनी बोब मारतना तांकां कितें रिजल्ट मेळटलें तें कळीत नासलें. पळया, शीस एक्चुली दर्यांत एक्सपर्ट. कित्याक ते पागी केदळा वादळ येता वा वादळ आयिल्ल्या वेळार कितें करूंक जाय हें सकट तांकां कळीत आसलें आनी अनुभोगी आसलें. तशें आसतना सुताऱ्याच्या पुताक ते बोब मारतात आनी ताका कांय दर्या विशयेन कळीत ना, ताका वादळा विशयेन कळीत ना. ते देखून बियान आनी एका रितीच्या खवजेनेन ते कांयच कळीत नातल्या जेजूक उलो मारतात. आनी हाच्यान वादळ थंड करूंक जायत गी म्हूण तांकां कळीत नातलें. एका रितीचो दुबावूच आसलो तांकां. त्या देखून जेजू उपरांत म्हणटा पळया, तुमी कित्याक इतले बिजुडू, तुमचे थंय भावार्थ ना गे म्हणून. म्हळ्यार तांकां एक्चुअली जेजू थंय भावार्थ नातलो. जेजूक दर्यो थंड करूंक जाता म्हणून सो भावार्थ तांचे थंय नातलो. ओटारे कश्टांत आसात आनी पळया, एक अंदाजी गे गुंड म्हणटात पळया तशें बोब मारया, कांय जाल्यार जातलें म्हणून. पूण हांवें सांगिल्ल्या त्या गणितांत तो क्रू मेंबर, ताचें नांव कितें म्हूण कळीत ना, पूण ताका एक्झॅक्टली कळीत आसलें आपूण मागल्यार कितें मेळटा गे म्हणून.
आणि तासो बावाडत ताने मागिल्लें ताका हाडून दिता. आणि आयच्या वाचपाचो संदेश इतलोच की ह्या क्रू मेंबर थंय आसलो भावार्थ आमचे थंय आसूंक जाय म्हूण. थोडे फावटी आमी चिंतूंक पुरो म्हजे लागीं तितलो भावार्थ ना, इतलो भावार्थ ना म्हूण. थोड्यांनी तांच्या जिणी परिवर्तनाची काणी सांगची तुमी आयकले जावंक पुरो. वा कशें तांकां क्रिस्ताचो अनुभव मेळ्ळो, वा कशें तांणी मागलो उपकार तांकां मेळ्ळो, वा केन्ना एका व्हड संकश्टांत आसतना जावं पुरो पिडेंत जावं पुरो एका समस्यांत आसतना कशें तांणी देवा लागीं मागलें आनी कशें तांची पिडा वा तो समस्या परिहार जालो म्हणून थोडे फावटी टेस्टिमनी दिवची तुमी आयकल्या न्ही, टेस्टिमनी दिवची. आनी तेन्ना थोड्यां थंय असलें भोगप येता, तासो भावार्थ न्ही जा की ग्रेट, पूण म्हजे थंय तसलो भावार्थ ना न्ही, म्हजे थंय तशें जावंक साध्य ना, ताका जालां पूण म्हाका जावचें ना, अशें आमचे थंय थोडे फावटी चिंतना येवची आसात. पूण म्हाका भोवन न्ही बरी न्हू, जेजू आज म्हणटा की तुवें तुज्या भावार्थाच्या त्या मट्टा खातीर वा अंशा खातीर तुवें चिंतिचें म्हूण ना, म्हजे लागीं तितलो भावार्थ ना, म्हजे लागीं इतलो मात्र आसचो म्हूण. पूण कितें उडास दवरूंक जाय, उडास आसूंक जाय की जेजू आमचे सांगात आसा म्हूण. जर जेजू आमचे सांगात आसा, तें वादळ केदेंय वड येवं दी, तें ताच्यान थंड करूंक जाता. हो भावार्थ इतलोच जाय तितलोच जाय म्हणचे न्ही, बगार भावार्थ इतलो की वय जेजू म्हजे सांगात आसा म्हूण. आतां हें आमकां कळीत आसा जेजू आमचे सांगात आसा म्हणून बायबलान सांगलां. तो म्हणटा तुमी भियेनाकात म्हणून, हांव तुमचे सांगात आसा, आय एम विथ यू, डू नॉट बी अफ्रेड. शास्त्री म्हणटात की 365 days हें उतर बरोवन घालां बायबलान म्हूण. म्हळ्यार हर एका दिसाक सरी जावचे बरी हांव तुजे सांगात आसा म्हणचें उतर आसा म्हूण. आतां आमकां कळीत आसा जेजू आमचे सांगात आसा म्हणून. बायबलान आमी वाचलां, दोतोनेन आमी शिकल्या, शर्मावत आमी आयकलां, बुकान आमी वाचलां. आनी आमची कूस सोडिना म्हणून आमकां कळीत आसा. आनी आमच्या हर एका जिविताच्या कष्ट संकश्टांनी तो आसा म्हणून आमकां कळीत आसा. ही पुरा जाणवाय, मेंटल नॉलेज. बुकांत हांव वाचलें, हेरांत हांव आयकल्लें, हें नॉलेज. पूण हें नॉलेज आसल्यार मात्र पावना. त्या जाणवायेंत आमी काम करूंक आसा. ती जाणवाय आमचे थंय आसली ती आमी कार्यारुपां काडूंक आसा. तर आमी कशें ती जाणवाय कार्यारुपां काडची? जिणयेंत वादळ येताना मात्र सुमयाक आपोवंक राखचें न्ही. आमी करची मिस्टेक ही, जेजू आमचे सांगात आसा म्हणून आमकां कळीत आसा, पूण हर एका दिसा जेजू म्हजे सांगात आसा म्हूण हांवें म्हाका कळीत आसा त्या जाणवायेचेर हांवें काम करूंक आसा. म्हळ्यार कितें? पूण सडावो तो आमी जेजूक उलो मारचो केदाळा वादळ आयिल्ल्या वेळार, कश्ट आयिल्ल्या वेळार. सर्व सोमा आसतना जेजू आमचे सांगात आसा म्हूण आमकां उडास आसना, वा त्या विशयान आमी गण्य करिना न्ही. जर आमी आमच्या वादळाच्या संदर्भार जेजू आमचे थंय आसा म्हणून अनुभव जायचे जाल्यार आमच्या सुखाच्या संदर्भार, आमच्या संपत्तीच्या संदर्भार जेजू आमचे सांगात आसा म्हणून आमकां कळीत आसचे. त्या देखून म्हगाल भोवन बडीनो, हर एक काम करतना, हर एका कामाक हांव देंवतना जेजू म्हजे थंय आसा म्हणून हांवें म्हाकाच
समजून दिवंक जाय. कशें? हर एक काम करतना जेजूक त्या कामांत आपोवचें. तवळू जेजूचो उडास काडचो. प्रॅक्टीस ऑफ द प्रेझन्स ऑफ गॉड म्हणटा हांव. जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू म्हज्या आदाराक पाव. जेजू म्हजी काकुळट कर. अशें तवळू थोडी मागणी म्हणून जेजूचो उडास काडचो. अशें आमच्या जिविताच्या सुखाच्या संपत्तीच्या हर एका वेळा जेजूक आमचे मदें आपयल्ल्या वेळार, कश्ट संकश्ट आयिल्ल्या वेळार जेजू म्हजे सांगात आसा म्हणून अनुभव करूंक आनी भावार्थान जियोंक सुलाभ जाता. आता पावस इल्ले दीस न्ही. पावस इल्ल्या दिसाक आमी जायती तयाराय केल्या. वैगी कोलया रावन दवरल्या, लांकुडू रास करून दवरला, थोडे तरकारी घरान दवरल्या, सुकी मसली घरान दवरल्या न्ही. आपोळ करून दवरल्यात, मिठाक गरे घालून दवरल्यात, लोणचें घालून दवरला. कित्याक? पावसाक तयाराय. पावसाक तयाराय. ना पावस येवं दी ताचे उपरांत करता म्हळ्यार आपोळ घालूंक जाताय. पावसांत लोणचें घालूंक जाताय? जायना. त्या देखून परिस्थिती बरी आसतनाच हांवें तयाराय केली जाल्यार, जेजूक म्हज्या जिवितान आपयलें जाल्यार, जेजू म्हज्या जिवितान आसा म्हणून हांवें वळखून घेतलें जाल्यार, आनी त्या सुख संपत्तीच्या हर एका मिनिटांत जेजूचो अनुभव हांवें जोडलो जाल्यार, वादळाच्या संदर्भार, कश्टाच्या संदर्भार, नश्टाच्या संदर्भार, संकश्टाच्या संदर्भार जेजूचो अनुभव करूंक कांय कश्ट जायना. कश्ट जायना. आता जेजून हांगसर वादळ थांबयलें. जेजू आमच्या जिवितांतले हर एक वादळ थांबयतलो गी? आमकां भावार्थ आसा, आमी जेजूक आपयला, जेजू आमचे सांगात आसा, हें सकड कळीत आसा. पूण आता सवाल, जेजू म्हज्या जिविताची हर एक वादळां थांबयतलो गी? थोडे पटी वादळां थांबयतलो, थोडे पटी आमकांच थांबयतलो. थोडे पटी वादळां थांबयतलो, थोडे पटी आमकांच थांबयतलो. हे गरजेचें मोगाळ भोवन निमणेनो. आनी आमकां थांबयलें जाल्यार त्या वादळांक जैत व्हरूंक तो आमकां आदार दितलो. असल्या भावार्थान, असल्या जाणवायेन आमचें जिवीत सारूंक प्रयत्न करया. भोवन निबडिनो, आयच्या किर्तनांती वादळा विशयंत आयकूंक मेळटा. दर्यांत पोयन करतल्यांच्या विशयंत हें किर्तन उलयता. आनी ह्या किर्तनांत किर्तनकार दर्यांत वादळ आसा जाल्यार तें देवाचें काम, आनी तें वादळ थंड जाता जाल्यार देवाचें काम म्हणून किर्तनकार पातयेता. त्या देखून वादळ आयिल्ल्या वेळार तो भियेना, वा वादळ थंड जाल्ल्या वेळार तो विशेष अनुभवान संतोषान बरना. वादळाच्या संदर्भारी, वादळ थंड जाल्ल्या संदर्भारी तो एकाच रितीन जियेता. कित्याक? ताका कळीत आसा सर्वेस्पर ताचे सांगात आसा.
स्थितप्रज्ञ असलें एक मौन आमचे ते रुता जावच्याक हे कीर्तनात आमी मागया. श्लोक सोम्याक दिन वाचुया कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा. सोम्याक दिन वाचुया कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा. तारवार बसून दर्या पैन करीत गूंड विशाल उदका राशीचेर वेपार करन आसात ते. सर्वेस्पराची महात्कारीं आनी सागोरांत ताचीं अद्भुतां पळयत आसात. सोम्याक दिन वाचुया कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा. ताची अज्ञा जाली, वारें वादळ उठलें, दर्याची लारां उसांबळ जालीं, मळबापर्यांत तीं सडलीं, गुंडयेक तीं देंवलीं, असल्या अकंतांत तांची कूड सगळी कांपली. सोम्याक दिन वाचुया कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा. त्या आपल्या अकंतांत सर्वेस्पराक तांणी उलो मारलो आनी ताणें तांच्या अनवरांतलें तांकां निवारलें. ताणें वळू तळ्यान वादळ थंड केलें, दर्याची लारांय शांत पडलीं. सोम्याक दिन वाचुया कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा. दर्यो थंड जाल्लो पळोवन तारवांतले संतोसले. वसूंक सोदताले त्या बंदरार ताणें तांकां पावयलें. ताचे दये पासत ताणें मनशां खातीर केल्ल्या विस्मिता पासत तांणी सर्वेस्पराक अर्गां दिवंक फावो. सोम्याक दिन वाचुया कित्याक ताचो मोग ससनाक बाळटा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन जिसेल समायरा मोंतेरो तोक्कोट्टू मंगळूर टाउन, शेल्मा जेनिफर बेंगळूर टाउन, फादर जॉन सायरस डिसोजा, सिस्टर मारिया दोगांय कर्मेलीत, ॲग्नेल विलियम डिसोजा मुंबई, जोएन पिंटो मीरा रोड मुंबई. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. फ्रांसिस आनी ओल्गा कोलासो अहमदाबाद टाउन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. ते सांगता देवादीन जुलियाना सेरावो वाकोला मुंबई टाउन, रॉबर्ट डिसोसा कटपाडी उडपी टाउन. देवादीन जाल्ल्या हांकां सर्वेस्पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. भोवन आनी भयणीनो, उडास दवरा. मुखल्या एका हप्त्यांत हांव रेतीरेक वेतां देखून कार्मेल प्रेरण इंग्लीश कोंकणींत फायस जावचें ना. मुखल्या एका हप्त्याक कार्मेल प्रेरण इंग्लीश आनी कोंकणींत फायस जावचें ना. हांव रेतीरेक वेतां देखून. तर तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.